बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आयच्या दिसा आमी देवाक अर्घा दिवया. ह्या सकाळच्या वेळार हजारो जाणां तुमी राखून रावतात देवाचे उतार अनुभव करूंक आनी देवाचे उतार आयकूंक. आयच्या दिसा मोरयेच्या स्वर्गरोवण्याच्या फेस्ताच्या दिसा आमकां आमी सुमयेच्या हातांत समर्पीत करून मागया. देवाचे उतार म्हणटा की लूक चॅप्टर 1:46 तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो कथंय संतोषान उठ्ठा. ह्या सकाळच्या वेळार आज म्हजो आत्मो त्या सुमयाते संतोषान उडोवंक जाय. आज तोच पवित्र आत्मो म्हाका आदार दिवंक जाय. कशें मोरयेच्या जिवितांत हर एका वेळार तिणें त्या देवाचे दिश्टकान जियेत आसतना हर एक कश्टाच्या वेळार अस्कतकायच्या वेळार ती हर एका वेळार मोरी देवाच्या संगत आसली. आज विशेष रितीन मोरयेच्या स्वर्गरोवण्याच्या फेस्ताच्या वेळार आमी मागया. आयच्या दिसा भारताक स्वतंत्र मेळ्ळो दीस जावन आसा. आज मागव्या सगळ्या वायट हातान माये आमकां सुटका लाभोवच्या खातीर तुज्या पुता जेजू क्रिस्त लागीं आमच्या खातीर विनंती कर म्हणून गायनाद्वारे मागया. वेळार केलाय सौम्या विचित्रा सगळ्या मोच्या जिविता स्वादी तुझे दैवी कुत्रा कसा सर्गानी संसारा तू सोची सौम्याची ओढवी गाता मोजो आत्मो ताची ते संतोष पावता रस्तीक म्हाका सुबारता वैभवता सुप्रगट जाता. सकाळच्या गांवांत म्हणया आमी म्हजो जीव सौम्याची ओडवी गाता म्हजो आत्मो ताची ते संतोष पावता रस्तीक म्हाका सुबारता वैभवता सुप्रगट जाता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या सकाळच्या वेळार 30 बासवणी 30 उतरां आमी सांगता म्हळ्यार रिपीट करया. लूक चॅप्टर 1:46-56 सांगता म्हणया. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो कथंय संतोषान उठ्ठा. किरकोळ आपल्या किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सज संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो, कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पसून विचित्र कामां केल्यात. भाग्यवंतांचें नांव आपणाक भियेंतल्यांचेर दाखयता तो काकूळ. संततींतावन संतते पर्यंत आपल्या बावड्यांक ताणें बोळ दाखयल्या. आपल्या काळजान वडपण चिंतिल्ल्या गर्व्यांक ताणें दुस्वाटयल्या. पदवेदारांक उंच स्थानांत ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक तांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्यादिनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बासवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकरांक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक सदांकाळ. मोरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी संगत रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. म्हज्या मोगाचे न्हू, आपुरबायेची 3 टेस्टिमनी आसा. आज आयकवया आनी त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. हांव जुलियाना बँगलोरच्यान हांव म्हजी टेस्टिमनी दिता. सुमार 1.5 वर्सां पयलें म्हाका ब्रेन ट्युमर जावन एमर्जन्सी ब्रेन सर्जरी जाल्ली. सर्जरी जावन 1 वर्सा उपरांत म्हाका विदावट सपोर्ट घरांत भायर वचूंक मस्त कश्ट जातले. वायल आय एम वॉकिंग आय फील इनबॅलन्स अशें आसता. जुनाच्या फर्स्ट विकांत म्हाका म्हज्या मम्मीच्या फ्रेंडाच्या थ्रू म्हाका
ब्रदर प्रकाशाचे प्रेयराचे लिंक म्हणलें तो वळतावन सकाळींचे 5:30 आनी दनपाराचे 3 वरांच्या मागण्याक हांव हाजीर जातलें. जुलयाच्या 30 तारखेर सडनली म्हाका कठीण तकली पडापड आनी सर्जरी जाल्ल्या जाग्यार म्हाका दूख घेवंक सुरू जाली. खंयचीय टॅबलेट खावन गेल्यार उणें जावंक ना. भोव कश्टांनी म्हणले बरी ती रात हांवें पाशार केली आनी सकाळीं उठतच एक CT स्कॅन करचें म्हूण निर्णय केलो आनी 5:30 वरांच्या मागण्याक हाजीर जाली. 10 वरां जाताना म्हाका इल्लेशें रिलॅक्स म्हूण भोगलें आनी CT स्कॅन करचें नाका म्हूण चिंतलें आनी 3 वरांच्या मागण्याक हाजीर जाली. आनी स्पेशली आराधना वेळार म्हाका दूख आसल्या जाग्याक हात दवरून हांवें जेजू लागीं मागलें. जेजून म्हाका आपडलें आनी हांव गूण जाली. जेजून केल्ल्या ह्या उपकाराक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. थँक्यू जेजस. आनी स्पेशली हेरां खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. हालेलुया. आमेन. हांव म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां. तशेंच देवान म्हजे मागणें आयकल्ल्या खातीर हांव उपकार मानतां. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. हालेलुया. ती म्हजी मम्मी आनी म्हजी भयण ताची पुरो फॅमिली भायर गेल्ली. सो तांचें फ्लायट 2 फावटी डिले जालें, कॅन्सल जालें. तशेंच हांवें मागीर कालच्या दिसा प्रकाश ब्रदराक हांवें वॉयस मॅसेज धाडलें तांचें अशें डिले जाला आनी तांचे खातीर मागूंक. तशेंच म्हाका प्रकाश ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांवें कंटिन्यू तें हांव करनासली. आनी आतां जस्ट म्हज्या मम्मीचे म्हाका कॉल आयले आनी तिणें सांगलें की म्हाका आमी बरे भशेन येवन पावलात, कांय टेंशन करची कांय गरज ना अशें म्हणून म्हाका तेणें कॉल केलें. तशेंच हांव म्हज्या जेजू काळजांतल्यान अर्गां दितां, वखणटां, दिनवस आसता नमस्कार करतां. तशेंच प्रकाश ब्रदराचे चेरी हांव मागतां, तांकां चड देव बरें करूं म्हूण सांगता. तशेंच तांच्या टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हूण सांगतां. हांव कॅरोल मेंडोन्सा, उडपी शिरवातावन हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका 2 वर्सां तावन काम नातलें. मागीर म्हज्या मावशेन म्हाका रेतेरीचे लिंक आनी नंबर धाडलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें ते दाळा तांणी म्हाका सॅम 121 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें हें कंटिन्युअस रिपीट करनासलीं. 1 विका उपरांत जॉबाक इंटरव्यू आयलें आनी म्हाका आतां बरें जॉब मेळ्ळें. आनी हें जॉब फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेरू आज सालत्या जिविताक मोठव्या रितीन आज आमी नियाळ करया. तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे आज भारताक स्वतंत्र मेळ्ळो दीस जावन आसा. मात्र न्ही मोरयेच्या स्वर्गरोवणेच्या ह्या फेस्ताच्या संदर्भी मोठवो नियाळ आज देवाची उतरां आमी करया. लूक चॅप्टर 1 वर्स 39 to 56. लूक चॅप्टर 1 वर्स 39 पळया आमी. हे घडून थोड्या दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक दामादामी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितरसन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीक मोरयेन नामान केलो. मोरयेक म्हज्या मोगाचेनू गाब्रिएल दुतान नामान केलो. जेन्ना लूक चॅप्टर 1 वर्स 28 पळय आमी. लूक चॅप्टर 1 वर्स 28 देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुझे सांगता आसा. सर्वेस्पर कोणा सांगता आसा? तुझे सांगता आसा. कित्याक म्हळ्यार आज त्या सर्वेस्परान तुजेर दया दिश्ट गेला. आज त्या सर्वेस्परान किरकोळ्याक तुका ताणें उंच बारला. त्या खातीर आज हांव तुका नामान म्हणटा. कित्याक तूं एक कृपेन भरलेली, तूं एक भाग्यवान जावन आसाय. आज तूं जेजूक जल्म दिवंक तयार जाल्ली जावन आसाय. आज हांव तुका देवाचो दूत मोरयेक नामान करता.
हांगा पळया म्हज्या मगचेनू मोरी एलिझाबेथीक म्हणटागी एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो वर्स 41 एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकता पळया म्हज्या मगचेनू मोरयेक देवान वेचून काडली ती वचून आपल्यास मावशे भयणीक ती वचून नमान करता आनी त्या वेळार मोरयेचो नमान आयकल्ली एलिझाबेथ 41 पळय एलिझाबेथ मोरयेचो नमान आयकताच तिच्या कुशींत असल्या बाळकान उडी मारली हालेलुया तिच्या कुशीन असल्या बाळकान उडी मारली कित्याक मोरी फुल्ली पवित्र आत्म्यान म्हळ्यार देवाच्या दैवीक शक्तीन भरून असले त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा की आमकां पळया सामुएलाच्या पुस्तकांत जेन्ना साऊलाक म्हणटा की तूं प्रवादेच्या पंगडान भितर सरला वेळा देवाची दैवीक सकत तुजेर वळून येतली आनी त्या दैवीक सकत भरल्या वेळा तूं प्रवादेच्या आवेशान भरतले आनी प्रवादपणाच्या शक्तीन तूं भरतले हालेलुया म्हज्या मगचेनू मोरी माय पळया जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार जेन्ना ती एलिझाबेथीक भेट करता तिच्या कुसवेन जेजू आसलो जेन्ना एलिझाबेथ भेट करता आसतना एलिझाबेथच्या कुसव्यान जुवांव स्नानीक जुवांव आसलो जेन्ना मोरयेचो नमान आयकता एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसतो बाळोक उडी मारता दैवीक शक्तीन बरोवन हालेलुया म्हज्या मगचेनू मोरी आमची राणी जावन आसा कित्याक आपोस्तलां सांगता धर्मदूत सांगता फेंतेकोस्ताच्या दिसा मोरी त्या सुवातेन आसली देवाचे उतर म्हणटा की आमकां पळया एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर धर्मदूतच्या कृत्या पुस्तकांत 1:14 आमकां अशें म्हणटा की आनी जेजूची माता मेळोन थोडे स्त्रियो आनी जेजूचे बावी तांचे सवे आसले अशें ते एका मनान खळनासतना मागणे करीत आसले केदाळा जेन्ना जेजू सर्गाक सोडून गेल्ल्या वेळार मोरी धर्मदूत सांगता आपोस्तां सांगता आसली कितें घडलें त्या सुवातेर पळया एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:4 ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा शक्ती प्रमाणे पारकी भासांनी ते उलोवंक लागले जेन्ना मोरी माय तांच्या सांगत आसल्या वेळार पवित्र दैवीक सकत तांच्या जण एकल्यांचे वळून आयली म्हज्या मगचेनू जण एकली ती पवित्र आत्म्यान भरली दैवीक शक्तीन त्या सुवातेर ती भरली कित्याक मोरये थंय आसली दैवीक शक्तीचो पवित्र आत्मो त्या वेळार जण एकल्यांचे त्या सुवातेर देवून येयलो ती जण एकली दैवीक आत्म्यान भरली आज आमच्या कुटुंबाच्या जिवितान मोरयेक आमी पयलो जागो दिल्ल्या वेळार आमी जण एकली पवित्र दैवीक शक्तीन भरता पळया मोरयेचो एकच एम जावन आसलो मोरयेचो एकच उद्देश जावन आसलो पळया काना गांवांत मोरी माय त्या सुवातेर त्या लग्नांत उणेपण आसले त्या सुवातेर ती वता खंयचे उणेपण ज्या सुद्दां वायन उणो पडलो थंय जाताले झगडे इराराय बेजाराय अस्कतकाय असमाधान थंड विंगडपण जाताले मोरी समजून घेतली आनी त्या सुवातेर गेली आनी तिणें पळयलें आनी ती आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक म्हणटा की पुता ह्या सुवातेर उणेपण आसा ह्या सुवातेर कितेंय जावचें आसा आज व्हडले मिसअंडरस्टँडींग घडटा विंगड जाता थंड जाता मनोभेद जाता तूं कितें तरी कर तिसरी पुता लागीं इतलें सांगा लागली जेजू लागीं आनी तिच्या जाग्यार येवन ती बसली पळया म्हज्या मगचेनू मोरयेन जेजूक थंय आसता हर एका लोकांक दिले मोरयेचो एकच एम समाधानाचे जीवदाताराक हर एकल्या भाव भयणां दिवचें काम जावन आसलें मोरयेचे मिसावान एकच ती म्हणटा की हांव देवाची चरणां दासी आज म्हजो आत्मो त्या सोम्याची वडवीक घाता तिचें काम जावन आसलें खंय थंड खंय मनोभेद खंय अस्कतकाय खंय असमाधान खंय उसामळे जाता थंय आपल्या पुता जेजूक ती दिवन आसा हालेलुया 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 म्हज्या मगचेर आमच्या जिवितांत आज कित्याक आमी मोरयेक पयलो जागो दिता म्हणल्यार मोरी आमची माय हर एका सुवातेर आपल्या पुता जेजूक दिवन आसा हालेलुया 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 म्हज्या मगचेर आज आमी मोरयेक मान दिवचो जागो पयलो जावन आसा कित्याक म्हणल्यार मोरीस आमच्या जिवितान पवित्रपणाची एक वाट जावन आसा म्हळ्यार म्हज्या मगचेनू जेजूक त्या सुवातेर सांगता ह्या सुवातेर उणेपण आसा जेजू तेजो टायम येवना जालेले
आवयचे एकच उतराद्वारे थंय आसले उणेपण जेजू सारखे करता. मात्र न्ही त्या कुटुंबाचे मान मर्याद मात्र न्ही ताचो हुद्दो उसल्या सुवातेर जेजू दवरता. कोणाचे उतार आयकून? मोरयेचे उतार आयकून. आज म्हज्या मोगाचेनो मोरये आमची आवय मिसावाच्या कामान आज पर्यंत हर एका सुवातेर ती पयलो जागो घेवन आसा. जावं फ्रो वेलांकणी त्या सुवात दिश्टी पडली आनी जेजूक तिणें दिलें. लूद फातिमा हर एक गांवांत दिश्टी पडली आपल्या पुता जेजूक दिली. आज त्या मोरयेचो जागो म्हज्या मोगाचेनो आमच्या कुटुंबांत जेजूक दिवचो जावन आसा. त्या खातीर त्या माये लेगी आमी आज मागव्या, माये तुज्या पुता जेजूक आमच्या कुटुंबांत उणेपण आसा, मनोभेद आसा, घोवेलामध्ये झगडे, आवय बापायमध्ये मिसअंडरस्टँडिंग, भुरग्यांमध्ये समाधान ना, शिकोवंक मत ना, इरार अस्कत काय, मुखले करियर तांकां कळीत ना, फुडार तांकां कळीत ना. आज मागव्या त्या मोरये लागीं तीच आमची माय जेजूक दिताली आनी म्हणटा ह्या भुरग्यांक तें उणेपण आसा, ह्या घोवेलांत तें उणेपण आसा, ह्या कुटुंबांत तें उणेपण आसा. जायते लोक अस्कत काय आसा. पुता तूं कितें तरी कर. खंडीत जावं तो जेजू आज आमच्या जिवितान वर्ते अचाप करतलो. एक घडीभर आमच्या दोळ्यां मिदंप्या, आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी मागया. कितल्या लोकांनी आमचेले मागूंक सांगला. आज मोरयेच्या स्वर्गरोवण्याच्या फेस्ताच्या संदर्भी मागया. आज आमी कितले युवा जाणां तरणाटे आज भायल्या गांवांत विजाक ट्राय करनासात. कितल्या भुरग्यांनी एग्जाम बरयला ते कन्फ्यूज जालात, टेन्शनार आसात, कितें करचें म्हणून कळीत ना. रात रात न्हीद पडनासतना ते दसपोर जावन असो वायट संवयन सांपडलात. आज मागव्या कितल्या कुटुंबांत पयशाची समस्या आसा, रीण आसा, आज काम ना, आज जायते बिजनेस डावन जाला, कितले बाबणे आज टेन्शनार आसात. आज मागव्या जण एकल्या खातीर माये ज्या दिसा काना नगरी तुवें म्हणलाय पुता हांगा उणेपण आसा. माये आज जण एकले नासता उणेपण तूं जाणाय. तुज्या पुता जेजू लागीं विनंती कर आनी खंडीत जावन तुजो पूत जेजू आज अचापा रितीन जण एकल्याची काळज जा म्हणा तो बदलितलो. आमेन. सगळी सृष्टी तुका गायता. जेजू आज मागता सुम्या तुझी दैवीक सकल जण एकल्या ते वळून दी जेजू. तुझ्या कृपेन बस अभिषेक आनंद सौम्या तुझो गाजता. अभिषेक कर जेजू. म्हजो जीव सौम्याची वडवी गाता. अभिषेक कर जेजू. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. आशीर्वादाने भर जेजू. रस्ते म्हाका उजवाडटा. तुझ्या कृपेन भर वैभव ताचो प्रकट जाता. म्हजो जीव सौम्याची वडवी गाता. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्ते म्हाका उजवाडटा. वैभव ताचो प्रकट जाता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज आमच्या रितीरेसो निमाणो दीस जावन आसा. प्रत्येक तरान आज 3 वरार लायव्हार 3 वरार एवकरिस्त बलिदान आसतलें, मिसाचें बलिदान आसतलें. मात्र न्ही पवित्र सक्रामेंत विशेष रितीन आराधन आसतलें. पवित्र आत्म्याचे मागणे, पवित्र आत्म्याचे मागणे आसतले. त्या खातीर कोणीय सुखान आसतना स्पेशली पिडेस्तां, गरजेवंतांक आनी कोणाची पेटिशन आसा जण एकल्यांक ह्या दनपरा हजर जाया. जाता तितली भाव भयणी आज ह्या दनपराच्या मागण्यान तुमी भाग घेया. तशेंच आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे 9702957091 हो नंबर जो आसा ओन्ली टेस्टमनी आनी कॉलिंग नंबर. तुमकां खंयची पेटिशन घालूंक आसा 97 घाली नाका. एकदम आमी आन्सर दिला. 97 घाली नाकात. तुमची पेटिशनां 8169827765 ह्या नंबराचेर तुमी पेटिशन मात्र घाला. तशेंच म्हज्या कॉलिंग नंबर 7204062984. तशें वॉट्सअप कॉल 9702957091. युथांक ओन्ली तरणाट्यांक युथांक 7259851307 ह्या नंबर ओन्ली तरणाटे युवा जाणां भुरग्यांक मात्र दिया. तांतू एडल्ट मलगडी कोणी ह्या नंबराक कॉल करिनाकात. म्हज्या मोगाचेनो 245
पावणे 3 एक्झॅक्टली तेर्स आसतलो. एक्झॅक्टली तेर्स. ह्या तेर्सान भाग घेया. एक्झॅक्टली 3 प्रत्येक तरान मिसाचें बलिदान ताचे मागीर आराधन आमी वेग्गी वायंड अप करता. दया करून जणकली वेळार तुमी भाग घेया. आमेन.